आमकां क्रिस्तावांक एक अपुरबायचे मिस्तर आनी गुंतलेले फेस्त आसा तर ते आयचे पास्काचे फेस्त. देखुनूच आयचे देवस्त ते गिरेस्त आनी सांकेतक. हातू चार भाग आसात. पयलो भाग उजवाडाची रीत, उज्याचेर आशिर्वाद आनी पास्काचे वाक्तीची तयाराय. दुसरो भाग पवित्र शब्दाची रीत. तिसरो भाग उदकाचेर आशिर्वाद आनी पवित्र स्नानाच्या बसवण्याचे नवसरणे. चवथो भाग येवकारिस्ताचो संभ्रम. हे चारूय भाग एका प्रास एक अर्थ बरीत जावन आसात. तर ह्या पवित्र देवस्थितेंत क्रिया रितीन वांटो घेवया आनी जिवंत क्रिस्ताते आनी आमच्या जिवंतपणाते आमचो भावार्थ जुवाळ करया. मोगाचे न्हू, आतां आयच्या देवस्थितेचो पयलो भाग आरंभ जाता. पयलो भाग उजो आनी उजवाड. उजवाड जावं हे देवान उसरलेले पयले उतर. त्या उतरा प्रमाणे एक सुंदर सृश्टेचो आरंभ जालो. मनशाच्या पातका वरवें संसार भ्रश्ट जालो आनी तो अंधकारांत बुडलो. तरी आपले सास्तीक येवचेने काल देवान आपल्या एकल्या सुपुताक उजवाड कसो धाडून ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा द्वारे आमी उजवाडाची भुरगीं जाल्या. ह्या अर्थान सर्व दिवे पालवन नवो उजो आशिर्वाद करन त्या नव्या उज्यातावन पास्काची वाट पेटयतात. आतां सलोवचे उज्या उजवाडाची विधी वो वर्त गुट आटापता. ही विधी पाटल्या कुशीन सुरवाडता देखून तुमी गोवन रावचे. आतां ह्या साक ही पवित्र विधी आराम करता आनी जागरणा विशीं समजणी दिता. हे भोव पवित्रांनी जेजू क्रिस्तांचो सोफी मेल्या तर पुनर्जीवन झालो. देखून प्रेरांनी पवित्र देया सभा आमच्या फिटिलीचे पडलेल्या आपल्या भुरग्यां सगळे सांगता म्हणून जागे रावो आनी मान्य करून आपयता. मरणाचो जीवन जावन जेजू मरणाचे जय केले हे ताचे पास. ताच्या पास ताच्या जैतान आमकां वांटो आसा. तर देवाचे उतारायक कोण आणि जेजूच्या मरण आणि पुन्हा जीवनपणाचो दोन संभ्रम सोम्याचो पासकाचो आम्ही आता भक्तीपणे विकास करूया. हे बोली त्याच्या जैतान आमकां वांटो मेळटलो आणि त्याच्या सांगता देव सभे आम्ही जीव पावतल्या. पावसो ही परवसो प्रार्थुया. देवा तुझ्या पुता वरवी तुझ्या पडसडेचो उजवाड हो त्याने भेदले हो नवो उजो पवित्र आणि हे पावसाचे थोपे वरवी आमच्या काळजांनी सर्गाचे हातरे फेटले आणि निर्मळ मनाची आमकां करून सस्ताच्या पडसडे परबेक आमकां पावय. आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. क्रिस्त काल आणि आस आरंभ आणि शेवट आत्मा आणि ओमेगा सरकार आणि शेकेताचे तंगास महिमा आणि राजपत्री सस्ताच्या सस्ता. आमेन. आपल्या पवित्र आणि महिने बोध गायावरती जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी आमकां राखू.
उस वाटाई में जीवन सजा जेसु क्रिस क्रिस सा जेसु सो डाउनलोड पढ़ो अंकारा चार पाठ समझी सो ओ क्रिस सो उस वा देवाची मुड़का ओ क्रिस्तस वोस वा देवाचे उड़का आता मनिया रे पास्काचे परगटने करता जेजू जीवन सल्ले बऱ्यांतली बरी खबर गीतांद्वारे आमकां सर्वांक परगट करता। हे एक पास्काचे वातेचे होगळेक उसारचे पुरातन आनी अर्थभरीत गायन। पास्काची वात जिवंत जेजूचे प्रतिरूप, देखून ही जेजूचीच स्तुती। ध्यानपणी गीता भितर सरून जिवंत जेजूक होगळसिया। संतोष परिचय देवदूतांच्या दळबारानो कुशल कयन गया सर्गिंच्या सगळ्या पोद्वयानो जैताची तो तोरी वाजो संसाराच्या सीमा पोर्या ये बोरांते बोरेक मोळबा पोर्यां परगट करा जेजो पुन जीवन जालो मोनाचे जैताने वेले जैते वन राजाक जय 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 अखे पृथ्वीच्या रसनानो उठा उठा लागी जाय संतोषानी उलासन आनंद होगळेक देऊन तुम्ही कोम सिंगा गाजो दोल घुमठा बोडो जबंज जो गण गण कर जेजू पुन्हा जीवन चलो तसो चळाक तसो परचळ तुमकां प्रकाश बरे करता ससेग्रासान आपल्या महिमेन तारक सूर्यान आपल्या तेजान तुमचो काळोक न पैस केलो अनन बरी जातो पोवी सबे आमचे माथे रडण्याचे दिस संपले अनंत तुझो उक्ती दाखय ओम केल्या मेंढरांची जैते व रजाची पोतीन तू सुभागे सूर्यावरे ताचे तुझे फांगता जीवन जाल्या सोम्या किर्तून जयकार गाजो
Anga samazalea Christi bavartiace. Udgal ulasani amcens ien deo mande ata gangano. Sărbesc potum ce să vea să. Tum ce să vea să. Am țin calța bubaruia. Aminti, sărbesc fără tăi bubar ta. Sărbesc fără am cea de eva din vasuia. De sănătulea deva, sărpădue dăra deva, bapa, anita ce clas puta, am ceas să-mi ia în Jezu Christa. Calză amul ce încerc să glăsătin, tot sensul tale ce să tin, amiva ca în ochit în favo. O cai donit Iso, ani am cea faideasă. Am ce e bot de Jezu, să-s nancea bapa, adău în cer în farichele. Ani în pulvile pată, Mogan vicrelele aplărăctan dun cardle, Corom en romorun, tacea răctan bavar tacin dara, povizata, tis am ce pascără. Adi magam cea purvoza, Israel cea puta duva, Egipt antli bair cardo, paim bizana stratam de ador iantia, tu e utra sechele ti baghira. E ca cambe ce a avut oada, pat ca s-o calo dus părlo, ti baghira. Ache prituie cea Christi bavarta, sunt sărcea cote părante, am consult ca Dieu. Pot concea ca locante bair carta, noven curpen borune tăita, ani să mi stambarabu, deva cea poetră nu am todita, tisi baghi. Mona cho sankle to ton udon zeta so bauto keunto Jesu ponant lo utlo tesi pagira kete vichetam chetai tuji khakol tuji daya kitlo chintna vorto Usalolo abavan, amorik amorik aparimit maya moktuzo, sudoncha kate gulama diloi tujya puta. Dubava vine garjeche, jilcha mona no poenzalante, Patak te adavace, Yitlo utim titlo vato, Surundar pavozalo, Kitlo bagito apra. Yerati ce povitrain, Kota ponan pains karta, Aprasa gledun karta, Patkyam tutun nintin karta, Dukes zalyam buzun dita, Garvi mona bagun darta,
द्वेष उज पलोन थंबोन मोगन काळजा एक वाटायता वेगळे आसा सर्गींच्या पदवे एकमेक लागी हाडटा देवानी मनशा मोदे संपूर्ण काय तो एक वट जोडता ती बागीरा ये पासून भोव पवित्र बापा या अणन बरे राते खाते आमी करता ती वखावणी भेटवणी तूं मै पासान मानून घे मोवा मनशाच्या वावरान घडलेली तुज्या मुणयाराच्या हातांतलां ओपलाली तुज्या पोयस सभेन दाबाज्या समर्पिल्ली ये पासकाचे रात तुजे मुखार जोडोनी तर आतां आनंद बापा आयचे राती उबोन गेल्लो काळोख येवंक जायना जावना पुरतो ही आमची पासकाची रात तुज्या नांवां ओपलेली सुतेगेतान कीर्तली निरंतर पेटली आमचे मोदें सदांस आसोंदी सर्गा दिव्या संगात थांबा नासता पोजळून दी ती तुका म्हणटा तसली जावं दी आपले परमोळे सकाळच्या सुर्याक लेगो मेळून दे ती सोवळ हांव वर्णितां तो सुर्यो अस्तम नातुल्लो सुर्यो तो सुजेजू क्रिस्त आमचो सोमी मेल्ल्या मदलो पोत्तल्लो तो शांतीन आमची काळजां भोरता मनशा कुळा परगळ प्रकाश घालता आनी तुजे सवें बापा आनी पवित्रत्मे सवें जियेत आनी रास करता सस्नाच्या सर्वांनी वाती पलवून बसचें मोगाच्यानो आतां आमी दुसरो भाग आराम करता दुसरो भाग देवाच्या शब्दाचो संभ्रम देवाच्या शब्दाचो संभ्रम जावन आसा पासकाच्या जागरणाची बुनयाद णव वाचपां आमच्या नियाळाक आज दिल्यांत तांतली पांच वाचपां म्हणजे तीन पोरण्या सोल्ल्यांतले आनी दोन नव्या सोल्ल्यांतले मात्र आयचे राती आमी परगरतले हांव ह्या वाचपांनी मनशा कुळाच्या सुडवणेची कथा हंता हंतांनी उगडापी जाता हर एका वाचपा उपरांत अंतर्गीत आसा त्या उपरांत वाचपाक जावप जावन मागणें आसा ह्या मागण्या वेळार आमी उबें रावचें पोरण्या सोल्ल्यांतली वाचपां जावप गीत आनी प्रार्थना सोंपतस वेदी वयल्यो वाती पेटयतात महिमा देवा गायतात फोंड उक्तो जाता घांटी वाजतात भोव मोगाच्या भाव भयणीनो दाबाजीक जागरण आमी सुरू केल्या आतां शांत काळजांनी देवाचें उतार भक्तीपणी आयकुया पुर्वींच्या काळार देवान आपल्या फौजेक कशी सोडयली आनी आतांच्या काळार आपल्या पुता आमचो सोडून दास जावच्याक कसो पाठायलो तें आमी ध्यानमणी नियाळुया आनी ह्या पासकांचे संबंदेक आमचे भितर सुरू केल्लें सोडोवणेचें काम देव आमच्या थंय संपूर्णकाय पावं दी म्हणून आमी ताच्या लागी कल्तेपणी मागया उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली आनी देवान म्हळ्ळें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया दर्याच्या मासलेचेर अंतरळ्याच्या सुकण्यांचेर जनावरांचेर सर रणवट मनजातींचेर
आनी धरनीर सरतल्या सव जीव दळींचेर मुनीस अधिकार सोलोंग देवान मुनशाक आपल्या सरक्यासो रचलो देवाच्या सरक्यासो ताका रचलो दादलो आनी स्त्री जावन ताणें तांकां रचलें देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा आनी ती तुमचे हादीन हाडा दर्याच्या मासलेंचेर अंतराळ्याच्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया आनी देवान म्हळें आपले सगळे पृथ्वे वयलें सर्व बीं दितालीं जडां आनी बियो आसलेल्या फळांची सर्व रूख तुमच्या काना खातीर हांव तुमकां दितां आनी सर रानवट मनजातींक अंतराळ्याच्या सुकण्यांक आनी धरनीर सरतल्या जीवदाळींक जिवाचो स्वास आसल्या सर प्राणियांक सर्व जिन्सांचें थन आनी जडां खाना खातीर दिता आनी तशें जालें देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें थंय ताका भोव बरें दिसलें देवाचें उतारें सस्नाच्या देवा तुझ्या कर्णांची मांडवळ सदांस आजपांची आरंभाक तुवें संसार रोसलो आनी वर्ण अदेक उत्तम संसार काळाच्या शेवटाक तुवें रचलय तो
कित्याक ह्या नव्या संवसारांत जेजू क्रिस्त जालो आमची पासकाची बली. तुवें सडयल्या तुज्या भुरग्यांक येंत समजोंक दी म्हणून आमी तुज्या लागीं कल्तेपणी मागता. त्यास क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफा. सुक्या दर्याच्या मदल्यान उतरूंक इज्रायलाची भुरगीं पैणाक लागलीं. निर्गमन पुस्तकांतलें वासप. सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें, तूं म्हाका कित्याक बॉब मारताय? इज्रायलितान पैण फुडें व्हरूंक सांग. तुजी बेतकटी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे दोन वांटे कर. अशें इज्रायलितान दर्या मोदे सुक्या धरणीवयल्यान चलतलीं. आबळे, हांव इजिप्त घराचें काळीज धरून करतलो आनी ते तुमची पाट धरून येतले. आनी हांव फराव्याचेर आनी ताच्या फौजेचेर, ताच्या रथांचेर आनी ताच्या गोड्या सवारांचेर जैत व्हरून म्हजी महिमा दाखयतलो. जेदना फराव्याक, ताच्या रथांक आनी ताच्या गोडे सवारांक म्हजी महिमा दाखयतलो, तेदना हांव सर्वेस्पर म्हूण इजिप्त घर वळखतले. इज्रायलिताच्या फौजे मुखल्यान वेतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या पाटल्यान येवन रावलो. तशेंच कुपासो खांबोय मुखल्यान वेतलो आनी तो पाटल्यान येवन रावलो. अशें तो खांबो इजिप्त घरां आनी इज्रायलिता मोदें आसल्लो. रातीन तो कुपासो खांबो इजिप्त घरांचेर काळोख घालतलो आनी इज्रायलितांचेर उजवाड फांकयतलो. अशें रातच्या वेळार तांकां एकामेका लागीं सरूंक जालें ना. मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळ्या रात उदेती तावनी एक वादळ धाडलें. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक दोन वांटे जालें. इज्रायल परजा सुक्या धरणेवयल्यान दर्यान भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वण्टी परी उबें रावलें. इजिप्तगार तांची पाट धरून आयले. फराव्याचे सर्व गोडे, ताचे रथ आनी ताचे गोडे सवार तांच्या पाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या फरार सर्वेस्परान उज्याच्या आनी कुपाच्या खांब्यार तावन इजिप्तगारांच्या फौजेंचेर आपली दिश्ट घाली आनी तांकां दिसपटयलें. तांच्या रथाचीं चक्रां ताणें रुंबयलीं आनी तांकां फुडें वचूंक कश्ट मारले. तेदना इजिप्त घरांनी म्हळें, आमी इज्रायलांतितां तावन फोळून दवया. कित्याक सर्वेस्परस तांच्या पक्षान इजिप्त घरां विरोध झुजता. सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी उदक परतून इजिप्त घरांचेर, तांच्या रथांचेर आनी तांच्या गोड्या सवारांचेर येवन पडतलें. मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सकाळ येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक पाटी आयलो. पळून दावतेला इजिप्त घरांक उदा मुखार रस मेळ्ळें आनी सरस्परान तांकां दर्या मोदें झडून उडयलें. उदक पाटी आयलें आनी इज्रायलान ताची पाट धरून दर्यान भितर सरिल्ल्या फराव्याचे रथ आनी ताच्या सगळ्या फौजेचे गोडे सवार तांतूंत बुडले. कोणून सेकलो वांसून उरलो ना. पूण इज्रायल परजा दर्या मोदें सुक्या धरणी वयल्यान चलोवन गेली. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वण्टी परी उबें रावलें. त्या दिसा सर्वेस्परान इज्रायल परजेक इजिप्त घरांच्या हातांतली निवारली आनी ताणी दर्याच्या देगेर इजिप्त घरांची मोडी पळयली. सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्लीं कृत्यां इज्रायलितांनी देखलीं. लोकांक सर्वेस्परा भिरांत दिसूंक लागली आनी ताणें सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या सेवका मोयजेचेर पातयेणी दवरली. तेदना मोयजेन आनी इज्रायलितांनी सर्वेस्पराक हें गीत गायलें. सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायतां, कित्याक महिमेवोन ताचें जैत गोड्यांक आनी गोडे सवारांक उडयल्यात ताणें दर्यान. देवाचें उतार हें.
सर्वेस्पराची कीर्त गाव्या मैमेवन जैताने जोडला हाँ सर्वेस्पराची कीर्त गायता कित्याक मैमे भरीत सैताने जोडला घोड्यांक आनी घोड्या सवरांक धर्यान ताने शेवटिल्या सर्वेस्पर मुझे बळ आनी मुझे त्राण तूं म्हजो तारो तूं म्हजो देव ताका हांव वाकणटा म्हज्या पापायचो देव तो ताका हांव ना वाडता सर्वेस्पर एक जुजारी वय सर्वेस्पर ताचे नाव फारव्यांची रता आनी ताचे फौज धर्या ताने शेवटिली घटमूर्ताचे घोड्या सवार तांबड्या धर्यान ग्रासून मेले दर्याच्या घुंडायांनी ताका वेडो खालो फात्रां परी थेथळा पर्यान पावले तुझो उजवो हात सर्वेस्परा आपले पदवेन मैमे वन जाला तुझो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मानां पाडाव करता देवा आमच्या बापा तुझे आदली विदमिता आमच्या काळार आमच्या दोळ्या मुखार पोजळटात तुझ्या उजव्याताच्या बळान एक परजेक पिडा पीड दितल्या फरव्याच्या हातांतल्यान तुवें सोडयली तेंसाच्या पाता नव्या जल्माच्या उदकान सगळ्या परसांक सोडोवन दिवन तूं करताय तर अखे प्रतिमेचे सगळ्या मनशांक बवाडतान आब्रामांची भुरगीं जावंक आनी विंचले पजेची वडवीक जोडोवंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणे मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांव बी नितळ उदक हांव तुमचेर शणायतलो आनी एक नवें काळीज तुमकां दितलो इजकेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप सरस्पराचें उतार म्हाका पावलें मनशा पुता इज्रायलाच्या घराण्याची मनशां आपल्या काशा देशांत वस्ती करतली तेन्ना तांणी आपल्या सालीन आनी कर्तुवांनी त्यो बसटायल्यो देखून हांवें तांचेर म्हजो राग काडलो कित्याक तांणी देशांत रागांत वारयलें आनी आपल्या मुर्ती वरवीं त्यो बसटायल्यो हांवें तांकां राष्ट्रां मदें शिंपडायलीं आनी सगळ्या देशांनी तीं दुस्पाटायलीं
तांचे साली आनी कर्तुवां प्रमाणे हांवें तांची मुनसुबी केली. पूण राष्ट्रा मदें ती आयलीं तेदना तांणी सगळे कडेन जंय ती आयलीं थंय म्हजें पवित्र नांव बसायलें. अशें लोक तांचे विशीं म्हणूंक लागलो, ही सरस्पराची परजा. तरी तांणी आपलो देश सोडूंक पडलो. पूण इज्रायलाच्या घराण्यान आपूण गेल्ल्या त्या राष्ट्रा मदें बसतायल्या त्या म्हज्या पवित्र नांवाचो म्हाका हुस्को आसलो. देखून इज्रायलाच्या घराण्याक सांग, सरस्पर देव अशें म्हणटा, इज्रायलाच्या घराण्या, हें हांव तुमचें पासत न्ही. बगार तुमी गेल्यात त्या राष्ट्रा मदें तुमी बसतायले त्या म्हज्या नांवा पासत करता. राष्ट्रा मदें बसत आसले तें म्हजें नांव, तुमी तांचे मदें बसतायलें तें दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रता दाखयतलो. तेदना हांव सरस्पर म्हूण तांकां कळीत जातलें, उलयता तो सरस्पर. हांव तुमकां राष्ट्रा मदलीं काडटलो आनी सगळ्या देशांत एकठांय करतलो आनी तुमच्या देशांत हाडतलो नितळ उदक. हांव तुमचेर शिंपडायतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळापणांतलीं आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतलीं नितळ करतलो. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतलें पत्राचें काळीज हांव काडतलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळिशें करतलो. तेदना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. देवाचें उतार हें. जशी मेरू नितळ जरी तानेता, तशी म्हजो आत्मो देव लालेता. जशी मेरू नितळ जरी तानेता, तशी म्हजो आत्मो देव लालेता. म्हजो आत्मो देवा जीवन देवा तानेता, केदना वसून देवाच्या सदरी मुखार रावूं म्हाका मेळ. जशी मेरू नितळ जरी तानेता, तशी म्हजो आत्मो देवा लोका सोम्या सोवे मेळून. संतोषाचे उल्ला सोडून कीर्तना गावून परिवार सोवे देवाच्या मंदिरा गाव वो सोनासलो. जशी मेरू नितळ जरी तानेता, तशी म्हजो तुझो उस्वाड आनी तुझी सत म्हाका पाठय. तीन तुझ्या पवी दोंगराक वाट व्हरूं आनी म्हाका तुझ्या निवास व्हरून पावो. जशी मेरू नितळ जरी
इष्ट देवा तुझा के पवित्र सभेचे दर्ण लिस्ट गर सगळ्या मनुष्या कुळाचे सोडण्याचे काम समाधानेन सोलों दे पोरता तंका तू उबारताय पोरणे जालां ते नवें करताय आनी जेजू क्रिस्त सरसांच्या अरंबान शेवटा वरवीं सगळो संसार तूं परतून संपून काय पावयताय हे निरंतर सोडण्याचे काम पळोवंक आनी भोगोवंक सुमेस्त मनशां पाव कर म्हूण आमी तुज्या लागीं कलतेपणे मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांव बी तुमी उबेस्त रावचे मोगाचेनो आतां आयल्या परम घडये जेजू क्रिस्ताक बापान महिमेवंत केल्ले गांठी वाजतल्यो वेदी वयल्यो वाती पेटतल्यो फोंड उक्त जातलो संतोशाच्या उद्गारा सोबे सर्वां सांगाता मेळोन महिमा देवाक गायतले हांव महिमेवंत पुना जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचो प्रकाश हे भोव पवित्र रातीचे तूं फांकयताय आमकां तुजें भुरगें करता तो मोगाचो आत्म तुवें आमकां दिलाय तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुतां दुवांच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्मे कुडी सयत पवित्र करूं अशें ती निर्मळ काळजान तुजी साखरी करूं फावो हे आमी खलतेपणी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवें पवित्रत्वाच्या एक पोरान जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्ना सां पावलून रोमागारांक बरयल्लें पत्र आयचे लितुर्जेक अदीक चड सहज जाल्लें नव्या करारांतलें वासप
क्रिस्ताच्या जीवनपणाची सकत भोगूंक आशिल्लो भगवंत पावल पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंताचो गूढ अर्थ विवरचे आता आमी आयकुया. सांत पावलान रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतल्या तोवळ ताच्या मरणांती एकवट जावचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतले हें तुमी नेणांत. तशें आसता बापाचे महिमे बरी सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. तेच परी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मारिफात आमकां क्रिस्ता सवें निकेपिल्यात आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यात. कित्याक तो मेलो तशें ताचें सवें एक जावन आमी मरून जाल्यार ताच्या जिवनपणांती आमी भागीदार जातले. हांव पातके कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडा आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे मदले आदले सैम क्रिस्त सांगता आमी कुरसायला म्हण आमी जाणांव. कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपासांतलो सुट्टा. आमी क्रिस्त सांगता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्ता सोवें जिवोंकी पावतल्या म्हण आमी सत मानतांव. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जाला तो परतून मरना म्हूण आमी जाणांव. मरणाक ताचे वयर ह्या फुडा कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासो जियेता. तशेंच आमी पातकांत मेल्यांत आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत देवा खातीर जियेता म्हूण समजून घेया. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसूम्या. आयतारा फांत्या परार आपणे तयार केल्ल्यो परमळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधेसरशी आयल्यो. तवळ समाधे थावन फातर पाटी लोळयलो ताणी देखलो. समाधे भितर सरताना सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. कितें घडलें काय म्हूण ती शर्मेवन आसतना झळझळीत मुस्तायके न्हेसलेले दोग जण तांचे सशेन येवन उबे जाले. स्त्रियो भियान थरथरल्यो. तांचे दिश्ट धरणेक आरावंक लागली. तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले, जिवंत आसलेल्याक
मेल्ले मोदें तुम्हें सोता कित्याक तो हंगा ना तक जिवंत उठयला तो गलिलेयंत आसतनाच ताणें तुमकां कितें सांगिल्लें तें उगडास करा. मनशा पुताक पातकांच्या हातांत पातक्यांच्या हातांत परदीन करूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय. तवळ त्या स्त्रियांक जेजूच्या उतरांचो उगडास आयलो. समाज येतावन पाटी वचून तांणी ह्यो सर्व संगती इकरा जाणांक आनी हेरांक सट्टांक सांगल्यो. खबर दिल्ल्यो स्त्रियो ह्यो मग्दला गांवची मरी जुआन जाकोबाची आवय मरी तांणी आनी तांचे सांगता आसलेल्या हेर स्त्रियांनी ह्यो सर्व संगती धर्मदूतांक सांगल्यो. पूण स्त्रियांनी कितें सांगलें तें तांकां एक गडफांचे काणये बरी दिसलें आनी तांणी तें सतमनलें ना. पूण पेद्रू उठून समाधेसरशीं धांवून गेलो. बागोन समाधे भितर पळयतना ताका सणाचीं लुकटां मात्र दिसलीं आनी कितें घडलां काय म्हूण आपणा इतल्याक विजमेज जावन तो फाटी गेलो. देवाचें उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ततेय भोवमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, द वर्ल्ड इन डार्कनेस हें एक फिल्म इंग्लिशांत थोड्या वर्सां आदीं आसलें आनी ह्या फिल्मांत जेरुजलेमांत एकलो संशोधनगार धर्न खोंडून वचून संशोधन करता आनी संशोधन करता आसतना ताका एक फोंड मेळटा आनी तो म्हणटा हो फोंड जेजूचो आनी त्या फोंडांत कूड नातली. देखून दुसऱ्या एका फोंडांतली कूड हाडून त्या फोंडांत दवरता आनी खबर फायज करता जेजू जीवन जावंक ना, म्हाका ताचो फोंड मेळ्ळा. जेरुजलेमांत हांवें वचतना ताची कूड आनीकय थंयसरच आसा, हे दोळ मारल्यो पुरो फोटी. आनी दुसऱ्या दिसा सगळ्या दिसाळ्या पत्रांनी खबर जेजूचो फोंड सोदून काडला, त्या फोंडांत जेजूची कूड आनीकय आसा, जेजू जीवन जावंक ना. क्रिस्तांवांनी सांगचें सगळें फोट हें सत न्हय, हें पात्योंक ना. जेजू जीवन जावं ना, तो मेला तो गेला. तेदूळ म्हणसर असक्त उठोवचें हें फिल्म संतोशान उल्लासान भरवशान भरलें फिल्म क्रमेण ही खबर फायस जाल्या उपरांत एकदम डल बोर जाता, बोरींग जाता आनी एका तारसो अंकार काळोख निरास देरेस्पोर गायत हें त्या फिल्मांत दिसून येता. आनी त्या देखून त्या फिल्माचें नांव द वर्ल्ड इन डार्कनेस, काळोखांत संवसार वा काळोखांतलो संवसार. अशें फिल्म मुंदारून येता. तवळ म्हणसर इगर्जो कोपेलां कोवेंता मॉनेस्ट्री घांटी मागणें मीस रजार तेर्स आमोरी पवित्र पुस्ताचे वसाप नियाळ देवासांव वरसांव हें सगळें आसलें. आतां ह्या फिल्मांत खंयचेंच ना, सगळें मायाक जावन येता. डार्कनेस काळोख, एका तरचो अंधकार काळोख बरवसुरांतलो निरासलो. देखून परत त्या फिल्माचें नांव थंयसर व्यक्त जाता द वर्ल्ड इन डार्कनेस, काळोखांत संवसार
काळोखांतलो संवसार आनी फिल्माच्या आखरेक ही कोबार फायस केल्लो मनीस तो हिरो मोर्नाच्या तणीर आसता मोर्नाच्या तणीर आसता आनी आपल्या खटल्यार न्हिदोन आसतना मोरच्या आदी तो सत उगडापे करता आनी म्हणटा म्हाका जेरुजलेमांत धर्न खोंडून वस्तता संशोधन करता आसतना जेजूचो फोंड मेळ्ळो तें खरें सत पूण थंयसर आसली कूड ती जेजूची न्हय दुसऱ्या एका फोंडांतली कूड हांवें थंयसर हाडून दवरली आनी कोबार फायस केली फोट मारली जेजूची कूड मेळ्ळ्या ती फोंडांत आसा जेजू आनीकी जिवंत जावंक ना म्हणून आनी परत त्या फिल्मांत संतोश उदेवन येता संतोश आसता आनी फिल्म आखेर जाता द वर्ल्ड इन डार्कनेस काळोखांतलो संवसार मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो द वर्ल्ड इन डार्कनेस न्हय द वर्ल्ड इन लायट काळोखांत संवसार न्हय उजवाडांत संवसार उजवाडांतलो संवसार आनी हें सुचयता जीवन क्रिस्ताक साक्ष जावन हांगासर आसची पेटची ही पासकांची वात आनी ह्या उज्याच्या रितींत आमी वांटो घेतलो मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जेजूर मेल्लें मरण पावलें घडीत एक चारित्रीक घडीत पूण जीवन जाल्लें तें घडीत तें चारित्रीक न्हय म्हणजे फोटगे चरित्र न्हय जाल्यार फोटगे चरित्रेचे वर्णी उंचलें तें जावन आसा मेटा हिस्टॉरिकल बियोंड हिस्ट्री चरित्रच्या परी देतावन भायर येता तें सत तें चरित्रेन वेळान काळान आटापोवंक जायनातलें तें सत चरित्रान कितें तें घडता कोणी एकलो पळोवंक शकता कोणी एकलो बरोवंक शकता कोणी एकलो ताका साक्ष दिवंक शकता पूण चरित्र तेज्या भायर गेल्लें घडीत ताच्या विशांत तें पळयल्लो मनीस कोणी आसना जेजू जिवन जाल्लें तें सत पूण जेजू जिवन जाताना आनी ह्या जाल्लें तें घडीत कोणेंच पळोवंक ना न्हय गी पयत पुस्तक खंयच आमकां सांगना जेजू जिवन चलो तें घडीत कोणे मनी पळयलें म्हूण कोणे मनी पळयलें पयत पुस्तकान बरयलां गे तें बरोवंक ना पूण जिवन जाल्लो क्रिस्त जिवन क्रिस्त दिश्टीक पडलो जायत्या जाणांक मरयेक मरी मग्दलेनाक आनी ताच्या इकरा जाणां शिसांक आनी हेरांक मागीर पावलोक सावलाक पावल जाता आसतना तांकां दिश्टीक पडलो जेजू जिवन जालो म्हणलें सत जालें भावानो आनी भयणीनो मरण पावल्लो जेजू आतां जिवंत आसा म्हणली देवरिताची उतरां आतां ती वांजरांत आमी आयकल्लीं स्त्रियांक पातयंक पुरो आसली देवरुतांनी सांगलें मेल्ल्या मोदें जिवंत आसल्यार कित्याक तुमी सोदतात तो हांगा ना तो जिवंत उठला गलिलेंत आसतनाच ताणें सांगलें तें सत तो जिवंत उठला पूण हीं उतरां सगळें इज्रायल सगळें इज्रायल परजा तशेंच जेजूचे शिस कशें पातयेंत येत जुदेवा मोदें स्त्रियांक कांयच मोल नातलें स्त्रियांच्यो पोट्टू काणयो घडपाक कोणा म्हणून ताणें चिंतलें आनी तें आतां वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें कित्याक तांकां स्त्रियांक कोणी लेखाक धरिनातले तरी जेजूच्या जिवनपणाची खबर कोणी मनशान मानून घेनातल्या साक्षी मुखांत्र देव जाहीर करता आनी रुजू करता देवाक मनशांचे साक्ष मनशांचे पात्येनी गरज ना जेजूच्या जल्माची खबरी दिल्ली गोवळ्यांक जांकां समाजांत जुदेवा मदें निमाणें स्थान आनी आज ताच्या जिवनपणाची साक्षी स्त्रियो जांची साक्ष जुदेव लोक लेखाक घेनात देवाक आपले विशीं जाहीर करूंक मनशांनी मानचे साक्षेची गरज ना बगर ताणें उगडापे करूंक उगडापे केल्लें संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावोवच्याक तो धाकटुल्यांकच जांकां संवसार निमाणें कांयच लेखाकत धरिनात तसल्यांकच देव विंचता जेजूची कूड माखूंक गेल्ल्यो फांत्या पारार गेल्ल्यो त्यो स्त्रियो जेजू कसो मेलो म्हूण रूप रूप देखलें कितलें सत गी
तो जीवन जल्लोय तितलेंच सत म्हूण धड पात येतात आनी जीवन क्रिस्ताक साक्ष दितात. तर जीवन क्रिस्ताक साक्ष दिवचें पयलें कोणें समाजांत निमाणें म्हूण लेखल्यांनी म्हणजे स्त्रियांनी. भावनो आनी भयणीनो, आज पास्कांचें फेस्त म्हणजे जेजूच्या जीवनपणाचें फेस्त. हो दीस जैत आसो, हो दीस भरोश आसो, हो दीस संतोश आसो. निमाणो ब्रेस्तार आमी मोगाच्या शेगुणा विशांत उगडास काडलो. निमाणो शुक्रार काल आमी भावार्था विशांत उगडास काडलो. कित्याक भावार्थाचो गुर्त खुरीस खुर्सा मुखांत आमकां जैत मेळ्ळें आनी आमकां सोडून मेळ्ळें म्हणून आमी भावार्थी लोक खुरीस आमच्या गळ्यांत उमकाळून आमी साक्ष दिता. भावार्थ आमी उसारलो आनी आज ह्या पास्कांच्या फेस्ता दिसा बरवोसो म्हणलो शिगूण, तिसरो दैवीक शिगूण आमी नियळटा. कित्याक बरवोसो नासतना एका व्यक्तीक एका सेकुंडाके जियोंक जायना. हांव हांगा थावन फाटी घरां येतलो, घरा गेल्या उपरांत न्हिदल्यार सकाळीं उठतलो, उठल्या उपरांत आनी कितें करतलो, परवां आनीकय येतलो. म्हणल्यार बरवोशान आमी जियेता, देखून आमकां जियोंक साद्य जाता. बरोसो जर ना आमी तक्षणच मेल्ल्या बरी, कांयच बोळ या सकत नातले बरी. आज बरवोशाचें फेस्त, बरवोशाचो दीस हो. जेजूच्या जिवनपणा वरवीं मनशा थंय दुस्मानकाय काळोख आनी दूख पुसून गेलां. मनशा जिविताक खरी सोबाय आयल्या. जेजूचें जिवनपण ह्या संवसारी येदोळो बदलावन हाडूंक सकल्ल्या सर्व क्रांती पैकी अती चड प्रभावीक घडयत. कित्याक आज म्हणसर मेल्ल्यांतलो जिवंत जावन पाटी आयिल्लो कोणी ना आनी फुडेंय आसचो ना. फकत जेजू क्रिस्त एकलो मात्र. तर बाबा आनी भयणी, जेजूच्या जिवनपणा वरवीं मनशा कुळाक लाभल्ली फळां खंयचीं? पयलें पातकांचें बोगसाणें. सगळ्या मनशा कुळाचीं पातकां जेजूच्या जिवनपणा वरवीं बोगसल्यांत. दुसरें फळ, मनशा कुळाक परत सरकार जागो फावो जालो. पवित्र बायबलांत साम पावलून सांगचे प्रमाणें जेजूचें जिवनपण आमचेंय जिवनपण, ताच्या पातव्यांच्या सगळ्यांचें जिवनपण. कित्याक देवान आमकां क्रिस्ता संगी जिवंत केल्यांत आमी क्रिस्ता संगी सर्गाचे वारसदार जाल्यांव. तिसरें, जेजूचें जिवनपण आमकां सर्गा केंद्रीत हॅवन सेंटर्ड लायफ, सर्गा केंद्रीत जिवीत जिवंक आनी सर्गा दिशेन उंचल्यो संगती सोदूंक. न्हय फकत हांगाचो संवसारी संगती, सर्गा दिशेन देस लावन उंचल्यो संगती सोदूंक आनी जोडून घेवंक आमकां आपोवणें दिता. सोवतें, मरणा वयर मनशा कुळाचें जैत. जेजून मरण नास केलें आनी जिवीत आनी अमरपण जोडून घेतलें. देखून जेजूच्या जिवनपणाचो संभ्रम आमचोय मरणा वयर जैताचो संभ्रम आनी आचारण. पांचवें, जेजू क्रिस्ताची पदवी आनी हजारपण. आतां सर्गी तशें संवसारी सर्वांक लाबता. मरण पावन सर्गार गेल्ल्या सर्वांक जेजू थंयसर पळोवंक मेळटा, दिश्टेक पडोंक दिश्टी पडटा. आनी हांगासर आसचें आमकां बरवोशान फुडें पळोवचें, मुखार पळोवचें आनी मुखार वचें आमकां तो हांगासर मेळटा सक्रामेंता द्वारी. आनी तें सुचयता ही पास्काची वात, तें सुचयता आत्तां आमचेर शिंपडावचें, ताच्या पयलें बेंजर करचें. हें आदमेंत पास्काचें उदक जर दिवचें, नितळ आमकां करचें, पातकांचें बोगसाण दिवचें. तें उदक जेजू क्रिस्ताची पदवी आनी हजारपण सर्गी आनी संवसारी सर्वांक लाभता. आनी सोवें, चरित्रा रसलो देव मोगाच्या बाबा आनी भयणी, चरित्राच्या परिदे भायर आसा आनी चरित्रचो धनी जावन आसा. ही इज द लॉर्ड ऑफ हिस्ट्री.
कित्याक जेजूचें जीवनपण चरित्रा नव्यान बरयता. हांवें सांगलें आज म्हणसर मेल्ल्यांतलो जीवन जावन फाटी आयिल्लो कोणी ना आनी फुडेंय फाटी येवचो कोणी ना. म्हणजे जीवन जावना म्हूण न्हय, मेल्ले सगळे जीवन जाल्यात आनी मोरचेंय जीवन जातात, पूण जीवन पण अशें वा तशें म्हूण फाटी येवन सांगचें कोणी नात. जेजो मात्र एकलो आनी तोच एकलोच सोमी जिवंत क्रिस्त. आनी निमाणें मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजूचें जीवन पळोवन आमकां देवाच्या राजा खातीर जियोंक आनी मोरोंक बोल दिता. सर्गेच्या राजा खातीर, देवाच्या राजा खातीर जिवंक आनी मोरोंक बोल दिता. सांग पावलो रोमा घरांक बरोवन उपरांत म्हणटलो, आमी जियेतां तर क्रिस्ता थंय जियेतांव, आमी मरतांव तर क्रिस्त थंय मरतांव आनी मेल्यांव, तर आमी जियेल्यार कितें, मेल्यार कितें, आमी क्रिस्त थंय आसांव. म्हणजे जेजूचें जिवनपण आमकां देवाच्या राजा खातीर जियोंक तशेंच मोरोंक आनी मेल्या उपरांत जीवन जावंक बोल दिता. तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजूच्या जिवनपणाक आमीच जिवी साक्ष. आमच्या लागीं संवसारी ग्रेस्तकाय आसूं या ना आसूं, पूण जीवन क्रिस्त आसा आनी ताच्या नांवान कितेंय आमी करूंक शकता म्हणलो अखंड भरवोसो आमचो जावं दी. आनी हो भरवोसो अस्कत्यांक, निरासलेल्यांक, खंती बेजारांत आसल्यांक आनी दुखांत आसल्यांक आनी पिडेस्तांकी भरवोसो सांडलेल्यांकी आमी पाठोवया. आलेलुया. जेजो जीवन जाला, आमी संतोश पावया. ह्या लोकांची तोंडां पळयल्यार जेजो जीवन जाला म्हूण बोगाना. आनीकी निमाणें शुक्रार आसा म्हूण दिसता, म्हणटा एकलो बरोवपी. ह्या लोकांची मुस्कारां, ह्या लोकांच्या तोंडां पळयल्यार जेजू आनीकी जीवन जावना तो फोंडां दत्त आसा कोण ना म्हूण हांसया, संतोश पावया. आलेलुया. जेजू जीवन जाला. तुमकां सर्वांक भागी पास्काचें फेस्त. संतोश आनी उल्लास पाव अमकार मुरये. संतोश आनी उल्लास पावा भोवा आनी भयणी, कित्याक सोमी खरोच जीवन जाला आनी तो केदेंच मोरा सोना. सर्वांक भागी पास्काचें फेस्त. हॅप्पी इस्टर. मुगाचेनो, आतां आमी तिसरो भाग आराम करतल्या. तिसरो भाग उदकाचेर आशिर्वाद आनी पवित्र स्नानाच्या बसावण्याचे नवसरणे. दयाकर्ण उबे रावात. सोमया जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणाचो फळ पहिल्या सुवातेर पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं आमकां लाभता. जशें क्रिस्त मेलो तशें आमचें खोटें सैम्ब मरणाक आमी ओपून दितां. असो गुर्त जावन आतां मनियारे उदकाचेर आशिर्वाद घालतलो. तें उदक आमकां आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करूं आनी आमकां क्रिस्त थंय दिसान दीस नवी रचना करूं म्हूण मागया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नव्या जिनेची साल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र आनंद आमकां निखेपिली. त्या पासत प्राचीन काळाची दंडवण आमी पाळ्ळ्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या सामा यार सैतनाकांताच्या कामाक पाठ करून आनी खातोली पवित्र सभेक देवाची सेवा साखरी करूंक उतार दिवन आमी केल्ल्यो बसोवणी आतां नव्यान करूया. आमच्या पवित्र स्नानाच्या उगडासाक ज्या उदकाचो आमचेर शिंवर पडतलो त्या उदकाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सरस्पर आमच्या देवा लागीं मागुया. आमकां तो नवीन करूं आनी आमी घेतलेल्या पवित्रत्म्याक विश्वासी रावूंक तोच आमकां करपा दिवं. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, हे भोव पवित्र राती आमी तुजें भुरगें जागरण करतांव. अजपांनी तुवें आमकां रचल्याय आनी अदेक व्हडा अजपांनी तुवें आमकां सोडयलाय.
हसो आमी हे जागरणेंत दिनवाशे काळजांत उगडास करता हूं तर कणवळायेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता हूं आमच्या कुडींक जीव भरूंक आनी त्यो नितळ करूंक तुजे काकुळतेचो उपाय कसो तुवें उदक रचलें कित्याक म्हळ्यार उदका वरवीं तुजे परजेक तुवें गुलामपणांतली सोडयली आनी अरण्यांत तेची थान बगयली उदका वरवीं तूं मनशां कडेन नवो करार करचो असलो म्हूण प्रवाद्यांनी परगटलें शेकी जेजून जॉर्दन न्हंयत पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाड जाल्लें आमचें सैम पुनर्जल्माच्या न्हाणांत तुवें नवें केलें देखून हें उदक आमी घेतिल्ल्या पवित्र स्नानाचो उगडास जावं दी आनी ह्या पास्क परबे समयार पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमच्या भावां भयणींच्या संतोशांत आमकांय वांटो मेळूं दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन प्रितीच्या भावां भयणीनो पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवे जिनेची चाल आमी दर्शे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानांत आमकां निखिपिली हे पासत प्राचीता काळाची दणवण आमी पाळ्ळ्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या खांबांक पाठ करून आनी खतोलीक पवित्र सभेंत देवाची सेवा साखरी करूंक उतर दिवन आमी केल्ल्यो बसवण्यो आतां नव्यान करुया देखून सगळ्या काळजान उच्चारून सांगात सैतानाक तुमी पाठ करतात मुता आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात मु आनी सगळ्या ताच्या भुलवण्यांक पाठ करतात मु सर्व पदवीदार देवा बाप्पाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनेक तुमी सत म्हणतात मु जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत हांव फार मरितां जल्मलो ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निखेपिलो तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सत म्हणटात मु बापा आनी पुतातावन उबजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्रत्म्याक तुमी सत म्हणटात मु खातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोक्साणें कुडीचें पुनर्जीवन भोवन आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत म्हणटात मु तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्रत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचें बोक्साणें आमकां दिलां तो सर्व पदवीदार देव आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा सोमेस्तांक सस्नाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र स्नानाच्यो आंगवण्यो आमी नवसरणी केल्यो आतां आमी धर्मीक ह्या जाग तशें भाऊ आमच्यो आंगवण्यो आमी आमच्या आंगवणीच्या दिसा प्रोफेशन दिसा केल्ल्यो त्यो ताची नवसरणी करतले हांव आय ब्रदर फादर वेलफेर रॉड्रिगस ऑफ द इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मेरी Renew my religious profession, and I promise to God, to the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel, and to my superior, chastity, poverty, obedience, and humility, according to the rule and the constitutions of the Order of Discarded Brothers of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. Furthermore, I propose to work in the service of the mission and for the unity of the church. I would also go, when obedience commands, to any mission for the preaching of the gospel and the founding of the church. Mogachano tumi ubens raunche atam pavitra kelne udak yazak amche vair shimtaitale sumyana amka aiche rate parat pavitra kela ani ami tachi jatao ताच्या उपदेसा प्रकार जियोंक जाय आसची कृपा आनी बळ ह्या वेळा आमी जिवंत जेजू लागीं मागया तुमच्यो वाती पेटोवनूच आसूं दी
नवे उदक आमचेर पडटना देखलें हांवें उदक हें गीत गावचें. तुमच्यो वात्यो तुमी पालवच्यो. आतां आमी जिवंत जाल्ल्या क्रिस्ता बराबर आमची मागणी देवाक भेटोवया. सरस्परा देव आमच्या बापा, तुज्या पुता पुना जिवंतपण कर्ण, आमकांय तुवें पुना जिवंतपणाचें भाग दिलाय. त्याच प्रमाणे ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमचें दाण मन सर्गीन दवरन त्या पाव त्या प्रमाणे जिवंक तुमचो आमकां कृपा दी. आनी आमी आतां भेटयता ती मागणी तूं मानून घे. आतां आमी समेस्त आमच्या स्वर्ग जावपासून मागया. मोगळा बापा, जिजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणा आनी जिवंतपणाची सुरवात परगट करूंक पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक पवित्रत्मेच्या प्रेरणान भर आनी तांच्या मिसां वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता हांव. जावप बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या संवसारार राज करच्या पुनर्जिवन जिजू वरवीं आमच्या राष्ट्राच्या येलिसांवा वेळार निस्वार्थ मनाचे अधिकारी विंचून येवं आनी कोमुवाद भयोत्पादन नाश जावन शांतीचे समाधानाचे राज स्थापन जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या सर युवजनांनी तुज्या जनवयेन आनी देवभिरांतीन वाडून बरो फुडार रुपीत करूंक तुज्या बेसावांनी बर म्हूण मागता हांव. उतरप्राय पिडा शिडा आनी हेर रितीन कश्टूंच्या आमच्या भावा भयणीक आनी हेरांक सुमयाचें जिवंतपण तांच्या कश्टांक बरवशाचें कीर्ण जावं दी म्हूण आमी मागता. आमच्या याजकांक धर्मिकांक आनी सर कुटुंबांक तुज्या मोगान सांबाळ. गांवांत तशें परगांवांत आसच्या सर आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर तुजें बेसांव घाल म्हूण मागता हांव. एवकरिस्ताच्या मेजा बावारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी एकामेका थंय मोगासो बांद आसून एकामेकाच्या सहकारान बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक आनी दिसपोरते आमच्या कुटुंबांनी कळनासतना मागणें करूंक पुनर्जिवन जिजूची कृपा मागता हांव. आतां आमची सर कसकी मागणी देवा मुखार दवरया.
सरस्परा देवा आमी तुका दिन वासतां तुवें आमचेर ओत्तल्या सवदेन्या खातीर तुवें आमकां रसलाय पोसलाय आनी पाताक केल्ल्या वेळारय तुवें आमकां बोक्सांनी दिलां आनी सत्संजें सुख आमकां बसयलां त्याच सत्संजा जिविता प्रमाणे ह्या संवसारांत जिवंक तूं आमकां कृपा दी तशेंच आमच्या कुटुंबांनी दिवंक आसल्या आमच्या भाव भयणीक आमच्या मालगड्यान सत्संगाचो विशेव दी या आमी कल्तेपणी मागता हांव तुज्या पुता जिजूचे नावी आमेन देह कर्ण बसात मोगाशनो आतां आमी सवतो बाग आराम करतल्या सवतो बाग दिनवासण्याच्या बलिदानाचो संभ्रम आयचे दबाजीक रातीचो सवतो आनी निमाणो बाग आसा दिनवासण्याच्या बलिदानाचो संभ्रम आमी जिवी उरोवंक जिवंत जेजू आपल्याच कुडी रक्ताच्या बळान आमकां भरता हे आमचे सवें कर जावचे खातीर आमी आमचे जिवीत बापाचे स्वाधीन करूया आनी ह्या दिनवासण्याच्या बलिदानांत वांटो घेवया कायनीखी मोगाळ बापा भक्तीन तुका भेटयता स्वीकार तूं करी बापा भुरगीं तुजी आमच्या मोगाळ बापा तुया भुरग्यांची मागणी आनी देणी मै पासान तूं मानून घे आनी पासकाच्या गुटान वांटो घेवंक तुवें आमकां फावो केलाय तर तुजे देव्या पदवेन हें बलिदान आमकां सस्नच्या जिविताचें वखद जायशें कर हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नांव भी सर्वेस पो तुमचे सवे आसू सवे आसू आमची कर जाऊ बारूया सर्वेस परत सर्वेस पर आमच्या देवाक देर वासूया सर्वेस परा पैत बापा
सर्पदारिणी सस्ताच्या देवा सर काळी आणि सत आम्ही तुका दिन वाचू फावो ओ कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्यासो पूण अदे करून या उत्तम रथे तुझ्या महिमेची कीर्तनी वाकोनी ओत्यादा भजन आम्ही कचे कित्या जेजू जालो आमची पास्क बली तोस दुलोभ निराप्रदी मेंढ्रो संवसाराचे पाप काडता तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिविताने आमकां दिले देखून संतोषाच्या नाद उल्लास सगळो संसार आनी सर्गेचे सरदळबाळ निरंतरी गायतात तुजे मुख असल्या दिनवासी काळजान भोव दयाळ बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुझ्या मुखार येता बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हणू आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता तुज्या कातोली पोई सभे खातीर आनी आमी ती तुका भेटयता ती तूं राखणी चलय ओके प्रतिमेचे तिका शांती दे आनी एकवटां सांबाळ त्याच बरी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पसोद पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा पसोद आनी दम दता आनी परगटलो तोच खरो भावार्थ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पसोद सर्वेस्परा तुज्या साकरां आनी साकान्या खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा सुमेज तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सस्नाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखाणूंक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमकां सुमेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता आख्या पवित्र सभेच्या एक पोटांत आमी आज आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्त आपल्या कुडीन पुनर्जीवन जालो ते भोव पवित्रात समरंपता आनी त्याच जेजू ख्रिस्ताच्या आमच्या सोम्या आनी देवाचे सदांच अमकार मरे अमकार माये मरेक भक्तीन वंदिता तेच परी तिच्या पती भगवंत जुजेक तशेंच भगवंत पेद्रू आनी पावल आनी आंद्रे जाकोब जुवाम थॉमस जाकोब फिलीप बर्तलोव मातेव सिमाव आनी तद्देव लीन क्लेथ क्लेमेंत क्रिस्त कर्नेल सिप्रियन लॉरेंस क्रिस्गॉन जुवाव आनी पावल कॉस्मोस आनी दामियाव ह्या तुज्या भोगेन दोन दुतांक आनी रक्तसाक्षांक आनी समेस्त तुज्या भगवंतांक आमी वंदिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी बापा तुज्या मुनियरांची आनी तुज्या सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे ह्या जिवितांत तुजी सवस्थकाय आमकां दी सस्नेच्या केस्तींतले आमकां निवार आनी तुवें विसरून काडलेल्या मदें आमकां जागो दी
सर्वेस्परा या देण्याचे प्रसन्न जाऊन तुझा आशीर्वाद घाल आणि ती मानून घे ती खरेपणे अत्मीक आणि तुका मानतच असलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां आमच्या समया तुज्या पुता एकल्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगात कष्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो आनी तो उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचें हें रगात पातकंजें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासा करात भोवर तसो घट पर Jesus jeevan sala Jesus no vyagetolo Jesus melo Jesus jeevan sala Jesus no vyagetolo Baba ami tujhe muniyari ani tujhe sagle parza तुज्या पुता आमच्या समयान जेजू क्रिस्तच्या कष्ट मरणाचो पुनर्जिवंतपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो भक्तीपणी उडास करता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवन देवा आमी तुका समर्पित ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली वो जिवीत असो उडो आनी सोडोवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या नितीवन साखरा बेलाची देणी भावर तुज्या बापा अब्रामाचो याज्ञ आनी तुज्या याजक मेलकी सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली त्याच परी हें बलिदान तुका मानू सर पदवेदार बापा तुजो दूत हें बलिदान सर्गा तुज्या मुखार बरो म्हणू आमी तुज्या लागीं खालतेपणी मागता अशें हे वेदी वेली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगात सेवतल्या आम समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बरो सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकुळत कर बाबार्थची मोर आसून ती आमचे आदी गेल्या आनी विश्ववांत आसात तांकां आनी क्रिस्त ते मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड सुख आनी शांती मेळूं आनी आमां पातक्यांक तुज्या अगणीत काकुळतेचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें पावो तें पळोवं नाका पूण आमचीं पातकां बगस आनी जुवांव स्थेपन मतियास बार्नबास इनास अलेक्झांडर मार्सेलीन पेद्र पेलेसिता पेरपेत्वा आगता लोसिया आग्नेस सिसिलिया अनास्तासिया ह्या तुज्या दमदूतांच्या आनी रक्षकांच्या आनी समेज तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे बदेशी तूं सर्वेस परा ह्यो सर बरे वस्तू रसून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां बांदून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताई
पवित्रात्म्याच्या एक पणा सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुंदराची आज्ञा मनान दोरू ताणे शिकयलेले प्रत धीर घेऊन म्हणूया सर वाईटांतले आमकां निवार देह करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी सर्गींच्या माग आनी आमच्या सोडुंदरा जेजू क्रिस्त येन बरोशनांत रोयतले आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पदकांत सुटय सर अकनांतली वाटाय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशोर मन तिका शांती दियेन एक वटां सांबाळ तूं जियेताय रजर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमियांची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसो भाव भयणी न्हू पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका पटव्या देवाची शिळी संसाराची पाप करतेले आमची संसाराचे पाप करते रे आमची काकूत देवाचे शिळे संसाराचे पाप करते रे आमका शांती दे आमका शांती दे ही देवाची शैळी संवसाराचें पाप करता ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी समेस्त सुभागी
तारोकाचे ओकले हो रे ताईलो पोळे रटने थांबई आनंदाक पोतीक मेळोक ये कपड़ा ने सुन तू ये रायाक मेड़ों कुए Oh,
सर्वेश्वर आमच्या प्रीतीच्या बापा पास्काच्या संस्कारा वरवीं तू आमकां आज दादोशी केलाय. आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजांत तुमचो भर आनी हे परी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां कर्ण सदांच त्याच परी जिवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. हालेलुया. जेजू जीवन जाला. तुमकां सर्वांक भागी पास्कांचें फेस्त मागता. हॅप्पी इस्टर टू यू वन एंड ऑल. जीवन क्रिस्ताक आमी होगोडसून जोरान ताळ्यो पेटोवन उल्लासुया गे. अर्गान तुका जेजू पात्कांचे जैत वेल्ल्याक आमकां सोडवण दिल्याक आनी जीवन जावन बापाचो मोग पवित्र तुमचो एकवट आमकां तुवें फावो केल्ल्याक अर्गां आनी स्तुती तुका. भावानो आनी भयणीनो, न्हयच तुमकां हांगा आसलेल्यांक हेर कडेन एक जगमेसा गेल्ल्या तुमच्या कुटुंबदारांक, तुमच्या घरांनी आसच्या प्रायवंतांक वा पेडेस्तांक, परगवंत आसच्यांक, तुमच्या सर्व मोगाच्यांक आनी सगळ्या तुमच्या कुटुंबदारांक हांगासर आसल्या ह्या कोयंतराच्या सर्व फ्रादींचे आनी भावांचे नांवी तुमकां हांव पास्कांच्या फेस्ताचे रास रास उल्लास पटयतां. जीवन क्रिस्त तुमकां ताच्या शांतीनी भवार्थान भरवशान आनी मोगान भरून दी म्हूण आमचें मागणें आनी आशा जावन आसा. हांगासर सयरे हे आसा की आमच्या सांगाता ह्या दिसांनी आमकां सांगात दिवन आसले आनी लितुर्जींत वांटो घेवन क्रियाल रितीन आमकां सहाय केल्ले आसात. घरच्या कुटुंबदारांची वळख करून दिवची एक दस्तूर आसा कार्मेलिता मदें. नातालां फेस्ताक आनी पास्का फेस्ताक हांव ती आस करिना वेळ जालो सुमार म्हाका तुमची बिरमो दिसता. आनी त्या देखून हांगासर दोगांचो मात्र उल्लेख करता. थंयसर आसा मालगोडो ह्या जाग फादर जोझफ ताचे चिकित्सा घेवंक म्हणून तो हांगासर कुशालनगरांत पटल्या 2-3 म्हयने तर आमच्या सांगात आसा. सोलून तिके कश्ट जाता पांयचें ऑपरेशन जावन तरी ह्या तिनूय दिसांनी हांगासर अल्तारीचेर सोडून आमी येवच्या पयल्यांच तो हांगासर येवन बसून भोव अपूर्बायेन ताणें भाग घेतला. आनी ह्या म्हयन्याच्या 11 म्हणजे 20 आनी 9 तारखेर ताका 70 आनी 5 वर्सां सोंपतात. ह्या ताच्या अमृतोत्सवाचो उल्लास आजच तुमच्या नांवान ताका हांव पाठयतां. तशेंच प्रधान येजकाच्या दाव्याक आसा फादर दिपक के जे थॉमस गांवान वामांजुरसो आमचो कार्मेल येजक. आतां आख्या भारताच्या युवा जणांच्या CBCI कमिशनाचो सेक्रेटरी कार्यदर्शी तो जावन आसा. व्हडलो हुद्दो तो आमकां कार्मेलितांक फावो जालो आनी कार्मेलितां पैकी फार दिपकाक फावो जाला. ताका आमी उल्लास पटयतां आनी ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सांगात हांगासर आसल्याक. फाल्यां तो न्हू पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा म्हणून आसा. सगळ्या पासकांच्या कळा आमोरी म्हणोंक ना बगार सर्गाच्या राणये उल्हास पाव आलेल्या म्हणजे मागणें तें आमी म्हणचें. उरल्यो थोड्यो कळोवण्यो आतां फादर प्रकाश देतलो. सर्वांक तुमकां देव बरें करूं. परत बागी पास्काचें फेस्त मोगाचेनो उपकार आटोवची थोडीं सुत्रां. फाटल्या 2 दिसांनी कोणाचो उपकार आमी भोंवडूं ना. ह्या घडये उपकार भोंवडूंक आशेता. हांगासर ह्या तिनूय दिसांच्या ह्या भक्ती कार्यांत व्हडा शिस्तेन आनी भक्तीन तुमी वांटो घेतला. वेळार आयल्यात आनी सहकार दिला. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आमकां उजवाड वदक सोन दिला बँड्स इलेक्ट्रिकल्स बेनेट डिसिल्वानी कुटमाक. चेरां वदक सोन दिल्यांत विविध एरेंजर्स. साउंड वदक सोन दिला क्रिस साउंड्स मनीस क्रिस्टी आनी संगत्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर फाटल्या दिसांनी तुमी बॅकड्रॉप पळयतल्यात. हें बॅकड्रॉप एका उदार म्हणून एका मनशान करून दिला. नांव सांगचें नाका म्हळां. ताचेर जिवंत क्रिस्ताची आशिर्वाद आमी मागतां. सांगतास फोम कटींग सोबीत फोम कटींग तुमी पळयतात. हांगासर ते आमच्या ब्रदर्सांनी केला. ब्रदर नवीन आनी हेर ब्रदर्सांच्या संगतपणान हांगासर तुमी पळयतात. फाटल्या दिसांनी ते आसले. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. ब्रदर्सांनी व्हरतो सहकार दिला. तांचो उपकार भोंवडतां.
या ताळेपेटी या तिन्ही दिसांनी तशेंच हंगसर जमच्या हरियक आत्मीक कार्याक बरेंकर गायन करतात कार्मेल क्वायर ताच्या सर्व पंगडांच्या सद्यांक आम्ही देव बरें करू म्हणटा. आल्तार भुरग्यांनी सहकार दिला तांकांय आमचे दिनवास. हंगसर चेरां माडूंक तशेंच हेर मांडवळ करूंक जायत्यांनी आदार दिला. तांचो हर एकले असो आम्ही उपकार भोवता. जेजू बाळकाच्या आशिर्वादा तांचेर आम्ही मागता आसतना बाळू जेजूच्या कुटुंबाच्या सद्यांनी सेक्युलर कामेंत वर्दीच्या सद्यांनी आदार दिला. तशेंच पार्किंगाक आदार दिला कार्मेल सोल्जर्स तांकांय आमचे दिनवास. केदाळे आमच्या साक्रिस्टींत भोव आपुबायची सेवा दिता आनी फाटल्या दिसांनी भगवंत हप्त्या साळीस वरांचें आराधन आसलें ताकाय बरी मांडावळ करूंक आदार दिला. ग्रेशन डिसोजा आमचो साक्रिस्टियन ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सर्व रितींनी आदार दिल्ल्यांचो उपकार भोवतना भाव भयणीनो तुमी हांगासर आमकां सर्व कार्यांत सहकार दितात. तुमकांय रुणी आसांव. जिवंत क्रिस्ताची आशीर्वादा तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर सदांच आसूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तकले भगवान पुनः जीवन जेजू ख्रिस्ताचे आशीर्वाद आमी घेवया. जेजूच्या पुनः जिवनपणाता दरबाजी परबे दिसा सर पदवेदा देव बाप तुमचेर आशीर्वाद घालो आनी दयाळपणी सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारो. जेजूच्या कर्शमानाचो काळ संपत आस संतोष बरी काळ जाणी ताचे पुनः जिवनपण तुमी सतमानतात. उतरां वरत्या आनंदान सस्नाच्या परबेंत तुमकां वांटो घेवं फावो. आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म तुमचे देव आनी सदां तुमचे सवे रावो. वसून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया संतोषाने उल्लास पाव.
आमच्या विश्वासाने बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.